बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवमुगाच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्याकाळच्या 22व्या हप्त्याचो सोनवार, सॅटर्डे ऑफ द 22nd वीक. तर आता आयच्या वांजेलाचेर आमचे मौन आमी हाडया. संलुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 6 वळी 1-5 पर्यंत. एका साबता दिसा जेजू गोवांच्या शेतामदल्यान वेता आसतना ताचे शिस थोड्यो कोणश्यो मोडून त्यो हातार घोष्टून खाताले. हे देखलेल्या फारिजेवा मदल्या थोड्यांनी म्हळें, साबताच्या दिसा आडवरलेले तुम्ही करतात कित्याक? पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागलेल्या वेळार कितें केलें तें तुम्ही वाचलां न्ही? देवाच्या घरांत भितर सर फकत याजकांक शिवाय दुसऱ्या कोणाकी खावंक आडवरलेले समर्पित उंडे काडणे केले आनी आपल्या सांगात्यांकय ताणें दिले नांतवे. आनी ताणें तांकां सांगलें, मनशापूत साबताचोय धनी म्हणयेत. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन न्ही भणिनो, एका बरयणारान, लेखकान तो ल्हान आसतना ताच्या जिवितान घडलेलें एक घडीत ताणें विवरचें. तो म्हणटा, ल्हान आसतना ताणें एक पोटी खाण सोरल्लें. कित्या खातीर? खाण नासलें घरा, दुबळो, ताका भूक लागताली. आनी तो कुंसाराक गेलो आनी थंयसर याजकान ताका बारीकस दयाळायेन चलयलो म्हणटा. ताका जोर करच्याकी, ताचे रागार जावच्याकी ताका ताणें समजयलें आनी ताचेर ताणें दया दाखयली. आनी कुंसार जातच एब्सोल्युसांव दिल्ले उपरांत हो याजक त्या भुरग्याक मेळ्ळो आनी याजकान त्या भुरग्या लागीं सूख मागली गई. कित्या खातीर? एक याजक जावन ताणें न्हय मात्र लोकांच्या आत्मीक गरजांक पावचें, सांगता ताणें तांच्या लौकीक गरजांकय पावचें आसलें. त्या खातीर लोकांची भूक थांबोवचें तें ताणें जाय पुरतें काम करूंक ना म्हूण तो सुरसुरलो आनी ताणें ह्या भुरग्या लागीं सूख मागली. भोवन न्ही भणिनो, आयकतना आमकां एका रितीचें बोगाप येवंक पुरो. पूण ह्या याजकाच्या चिंतपाक, ह्या याजकाच्या करणेक विरोध म्हणले बरी आयच्या वांजेलांत आयचे फारिजेव तांचे नडतें आसा. आतां पळया, जेजूचे शिस भुकेल्ले. आतां ते कित्या खातीर भुकेल्ले जावंक पुरो? आनी भूक लागलेल्या खातीर ताणें कितें केलें?
कोणश्यो काडणं केल्यो न्ही गोवांच्या शेतामधल्यान ते वेताले थोड्या शिसांनी कोणश्यो मोडून हातार घुसटून केले थोड्यांक भूक सोसूंक कष्ट आणि थोड्यांक डायबिटीस तसल्यो पिडा आसल्ल्यांक तवळ तवळ खावन आसोंकूच जाय भूक वेगळी लागता तशेंच एसिडिटी आसल्ल्यांक डाक्टर म्हणटा इल्लें इल्लें जेवण तवळ तवळ तुवें घेवचें एकच पटी जेवचें न्ही बगार तवळ तवळ इल्लें इल्लें जेवण तुवें घेवन आसोंक जाय म्हणून पण विविध कारण आसतली हांगसर ह्या शिसांची खाणी आमी घेतली जाल्यार ते केदाळाय पयनार आसले न्ही पयनार कित्याक तांणी देवाचें उतर प्रगट करूंक जाय आसलें आनी पयन म्हणटना थंयसर पुरासाण आसा पुरासाण म्हणटना तुज्या कुडीक त्राण जाय सकत जाय म्हणटच तुवें तवळ तवळ खाण खावंकूच जाय नातर तुज्या कुडीक त्राण मेळना जाल्यार तुका सोलोवंक जायना जाल्यार तुका देवाचें उतर प्रगट करूंक जायना पण त्या देखून तांणी थंयसर ते आडवरलां जाल्यार कोणश्यो काडून ते खातात आता हे पळयल्ले फारिजेव म्हणटात की आळे तूं तें शिकयताय हें शिकयताय तशें करा अशें करा म्हणटाय पूण तूं आनी तुजे शिसच साबतसो कायदो पाळिनात हांगसर कसलीच दयाळाय तांचे थंय ना पळया त्या याजकाच्या गणिता विशयी सांगलें तुमकां तो याजक थंयसर जे कितें हांगा फारिजेव करताले तशेंच करताले म्हळ्यार फारिजेवांक धर्म राखचें काम आसलें त्या काळाचे याजक म्हूण येते तशेंच हांगा याजकाकी तेंच काम धर्म राखचें लोकांनी धर्माच्यो रुली रेगलो पाळचे बरी पळोवचें त्या दिशेन तांकां मार्गदर्शन करचें दोगांचें एकच काम पूण हे फारिजेव लोकांन धर्म राखचे तें काळजांत दयाळाय नासतना मोग नासतना मैपास नासतना ते चलताले पूण थंयसर तो याजक पळया तोय धर्म राखचें कामच करता पूण तशें करचें तें ताच्या काळजांत माया मोग आसा ताच्या काळजांत सोडदोड आसा ताच्या काळजांत हेरा विशयींत चिंताप आसा त्या देखून जेजू ह्या फारिजेवांक शिकोवचे खातीर तो दाविदाचें एक निदर्शन दिता दाविदान साबताचो कायदो मोडलो कित्याक थंयसर तांकां भूक लागली आनी भूक लागल्या ताच्या लोकांक खाण दिवचें ताची जबाबदारी जावन आसली लोकांची भूक थांबोवची गरज मोगाळ भोवून न्ही भयणीनो कश्टांत आसल्यांक पावोवची गरज सर्व धार्मीक कायदे कानुना पाळच्या की मुखार वेता कायदे पाळिचे गी वा भुकेल्ल्याक वाडिचे कायदो पाळिचे गी वा गरजेवंतांक पावोवचे असली एक विंचोवन करतना खंडीत जावन गरजेवंतांक पावोवचें फस्त येता पळय तेंच आज जेजू हांगासर शिकयता भोवून न्ही भयणीनो फारिजेव कितें चिंतताले गे म्हळ्यार लोकांनी अशेंच चलजे तशेंच चलजे हेंच उलयजे तेंच करिजे हें कर नजो तें करिजे म्हणून तांचे थंय मोतींत थोडी नियम आसले आनी ते जावन पाळच्या की हेरांनी पाळिजे म्हूण ते लेखताले आशेताले त्या देखून आज तांकां जे कितें ते आशेताले जेजूच्या शिसांत थंय पळोवंक ते पळोवंक मेळनातल्या वेळार
ते जेजूच्या शिसांचेर रागार जातात आणि जेजूचेर तांचो राग ते काडटात. ताच्या शिसा लागीं ते डायरेक्ट विचारनात, म्हाका जेजू लागीं येवन तुजे शिस तशें करतात, तुजे शिस अशें करतात म्हणून दुरां दिवंक लागले. आता जायते फावटी आमच्या जिविताचेर आमी एक नदर मारली जाल्यार असलें फारिजेवांचें चिंतप आमचे थंय जायते फावटी आसता, आसूंक साध्य आसा. आनी आमी हेरांनी अशें करीचे, हेरांनी तशें करीचें म्हणून आमचे थंय चिंतप आसा. आनी लोकांनी त्या प्रमाणे चलचें म्हणून आमी आशेतां आनी तशें पळोवंक आमी चिंततां. थोडी दृश्टांत हांव तुमचे मुखार दवरतां. थोडी फावटी थोडी फंक्शनाक येताना, इगर्जेक वेताना माणसुगेन न्हेसोन येनात. आता जे कितें ते करतात सोमा म्हूण हांव सांगना, पूण आमच्या चिंतपा विशयंत आमी एक नदर मारूंक ही निदर्शनां हांव तुमकां दितां. पळय, आमी अशें चिंतचें आसा, अशेंच न्हेसोन येजे, तशेंच करीचे. आतां तशें येनातल्या वेळार कोणी, तशें आमकां त्या मनशा थंय पळोवंक नातल्या वेळार आमी कशें रिएक्ट करता म्हणजे सवाल हांगासर. कामाच्या जाग्यार एकलो सारकें काम करना, त्या दरा आमचें चिंतप कितें? एकलो जे कितें हांव सांगतां ताका विरोध जावन उलयता. आतां कुटुंबांत जाल्यार कांय एक निर्धार घेता आसतना, कुटुंबाची सांगाता बसून उलयता आसतना विविध नमुनेची विशय येतात न्ही गे. कित्याक म्हळ्यार आमचें चिंतप, आमचो अनुभव, आमचें एक्सपेक्टेशन हें सकट दुसरें दुसरें आसता. आवय बापायन उलयतना तें भुरग्यांक सोमा म्हूण दिसना, भुरग्यांचें चिंतप दुसरें आसता. कितें कित्याक भुरग्यांचो अनुभव म्हणो, तांची जाणवा इल्ली चड आसूंक पुरो आवय बापायच्या, कित्याक तीं कॉलेजीक वेतात. आनी अशें विविध कारणाक लागून सकट एकच रितीचें चिंतप आसना. आनी आसचें म्हूण आमी दबाव घालो जाल्यार तें सारकें न्ही, सारकें न्ही. आनी अशें आसतना एकलो हांवें सांगिल्ल्याक विरोध उलयता आसतना वा ताचें चिंतप दुसरेंच आसा म्हणटाना हांव कशें रिएक्ट करता? न्ही मात्र घरांत, फिरगजेंत, वाड्या जमतींत, मिटिंगांत एकलो हांवें सांगनातलें वा सांगिल्लें ओपोवन घेनातल्या वेळार हांव कशें रिएक्ट करता? चडताव जावन मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, ह्या फारिजेवा भाशेन आमी रागार जाता. आमची सोंसणीकाय आमी सांडटा, आमी जजमेंटल जाता. जजमेंटल म्हळ्यार आमी न्याय तीर्मान वाचता. ओ तो तसो, हें अशें. पळय, आमी ऑलरेडी आमच्या मतींत तांचे विशयंत तशें अशें म्हणून न्याय तीर्मान वाचून जालो. आज जेजू न्ही मात्र त्या फारिजेवांक बदलाक आमकांय आमचें चिंतप बदलूंक आपयता. आमचें चिंतप बदलूंक आपयता. आतां पळया, त्या सुरवेच्या गडितांत हांवें तुमकां सांगलें त्या भुरग्यान सोर उरलें. आतां त्या भुरग्यान सोर उरलें खंयच्या कारणा खातीर? आतां ताणें सोर उरलें सारकें म्हणून सांगचें न्ही, वा सोरपणाचें पातक ओके म्हणून सांगचें अर्थ न्ही हांगा. पूण त्या भुरग्यान सोर उरलें वय, ती सूख वय, पूण सोरी जे जाल्यार ताका एक कारण आसलें न्ही गे. आतां तें कारण समजत आसतना ताची सोरी वोडेक पातक जावंक साद ह्या सागी नांगी म्हणचें एक सवाल उदेता. तशेंच मुखार भोवन न्ही बडिनो, जर एक व्यक्ती
एका रितीन चलता जाल्यार ताच्या फाटल्यान एक कारण आसा. ताच्या फाटल्यान एक कारण आसा. आता ते कारण आमी समजूंक गेले जाल्यार तो मनीस कित्याक तशें करता, तो मनीस कित्याक अशें उलयता म्हणून आमकां समजूंक सुलभ जाता. आनी तेन्ना ताचेर न्याय तीर्मान वाचच्याकी ताचेर दयाळाय दाखोवंक साध्य जाता. आनी तें जेजू आयच्या ह्या एका गडिता मुखांतर आमकां शिकूंक आशेता. त्या देखून मुगळ भौन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी मनशांचेर सडन जावन न्याय तीर्मान वाचच्याकी तो मनीस कित्याक अशें करता, त्या मनशाच्या चिंतपान कितें आसा, तो कसल्या परिस्थितीन शिरकला, कसलीं पंतव्हानां तो फूड करता, हें आमी समजूंक प्रयत्न करूंक जाय. जावं पुरो ताच्या कुटुंबा जिवितांत, जावं पुरो ताच्या वैयक्तीक जिवितांत, जावं पुरो ताच्या कामाच्या जाग्यार, जावं पुरो ताच्या भावार्थांत. आमकां भायल्यान ते दिसनात समस्या. आनी कोणी मनीस कितेंय कारण नासतना वायट करना. त्या देखून केदळा आमी ते कारण ताचे चिंतापू समजूंक प्रयत्न करता. तेन्ना त्या मनशाचेर रागार जावच्या की, त्या मनशाचेर आमी न्याय तीर्मान वाचच्या की, तो अशें तें तशें म्हूण म्हणच्या की आमचे ते दयाळाय उपजोवंक साध्य आसा. जर ह्या फारिजेवांनी आज जेजूच्या शिसांनी कित्याक अशें केलें म्हणून समजूंक प्रयत्न केल्लें जाल्यार खंडीत जावन तांचे ते इतले दारूण जाते नातले. हांवें तुमकां सांगलें कित्याक जेजूच्या शिसांनी थंयसर केलें जावं येत म्हणून. तेंच तांणी समजूंक प्रयत्न केल्लें जाल्यार खंडीत जावन जेजू भाशेन फारिजेवी जेजूच्या शिसांतय आनी हेरांतय दयाळाय दाखयते आसले. तरी करून मुखार भोवन आनी भयणीनो, आज आमी जेजू तावन एक कृपा मागूंक जाय. हेरांक समजूंची कृपा, हेरांक अर्थ करून घेवची कृपा, हेरां संगी उलोवची कृपा, मात्र न्ही हेरांतय दयाळाय दाखोवची कृपा. भौन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन जो कोण देवाक उलो मारता ताका देव सर्व रितींनी पावता म्हूण आमकां शिकयता. त्या देखून किर्तनाचो श्लोक असो आसा, आपणाक उलो मारतल्या सुमेस्तांक सर्वेस्पर लागींच आसा. आपणाक उलो मारतल्या सुमेस्तांक सर्वेस्पर लागींच आसा. वय मुखार भोवन आनी भयणीनो, देव आमकां लागींच आसा. थोडे फावटी थोडे चिंतूंक पुरो देव आमकां दिसना, देवाक हांवें पळोवंक ना, त्या देखून कित्याक हांवें ताच्या लागीं सरचें. पूण मुखार भोवन आनी भयणीनो, जो कोण देवाच्या संबंधान वाडटा, जो कोण देवाक लागींच आसा, देवी ताका लागींच आसा. हें सत आयचें किर्तन आमकां सांगूंक आशेता. तर तें सत जाणा जावन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आपणाक उलो मारतल्या सुमेस्तांक सर्वेस्पर लागींच आसा. आपणाक उलो मारतल्या सुमेस्तांक सर्वेस्पर लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच नितिवंत, सर आपल्या करण्यांनी तो दयाळ. आपणाक उलो मारतल्या सुमेस्तांक वय खऱ्या मनान उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर लागींच आसा. आपणाक उलो मारतल्या सुमेस्तांक सर्वेस्पर लागींच आसा. ताच्या भक्ताचे अत्रेक तो जारी करता, तांच्यो बोबो आयकून तांकां निवारता.
आपल्या इश्टाची सर्वेस्पर राखण करता, पूण नसत्याचे तो निसंतान करून सोडता. आपणाक उलो मारतेल्या सुमेस्तांक सर्वेस्पर लागींच आसा. म्हज्या तोंडान सर्वेस्पराची होगडी कावंक घातलो. सगळे मनशाकूळ ताचें नांव वाखणतलें, ससनाच्या ससनाक. आपणाक उलो मारतेल्या सुमेस्तांक सर्वेस्पर लागींच आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. म्हज्या इश्टनो, फाटल्या दिसांनी हांव तुमकां सांगूनच आसा, आमी येवच्या वर्साची बायबल डायरी रेडी करते आसा. फाटल्या 6 वर्सांतावन आमी हे मिसांव करते आसा देवाचें उतर परगटचें. कितें म्हळ्यार ती डायरी हर एका दिसाची वाचपाचेर नियाळ, त्या उपरांत हर एका दिसाची सांताची जिणी, सांताची फोटो, नोवेना, मागणी, सकाळी संजेची मागणी हे सकट आटापता. आनी हर एका दिसा 2-2 पानां आमी दिल्यान. म्हणटाना थंयसर पयलें वाचप आसा, किर्तन आसा, दुसरें वाचप आनी वांचेल, नियाळ, उद्गार, किर्तन सकट आसा. आनी ह्या प्रिंटिंगा फाटल्यान जायतो खर्च लागता. मात्र न्ही, ह्या एका योजना मुखांतर आमी दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिते आसा, बेंगलोर, मैसूर ह्या जाग्यांनी. आनी हाका खंडीत जावन दुडवाची गरज आसा. आनी हांवें तुमकां सांगलां येदोळचो, ह्या वर्सा आमी सुमार 10 लाख रुपये स्कॉलरशीप दिला. आनी हें कशें साध्य जालें? हें तुमच्या उदारमना वरवीं, तुमच्या दाना वरवीं. कित्याक आदल्या वर्सा तुमी बायबल डायरीचे पेज स्पॉन्सर केल्ले आनी त्या पेज स्पॉन्सर मुखांतर आमकां इतलो पयसो शिकपा खातीर, गरजेवंता खातीर दिवंक साध्य जाला. तुमच्या उदारमनाक, सॅक्रिफिसाक, त्यागाक आमी सदांच सुरणी आसा. मात्र आमच्या हर मागण्या वेळार आमी तुमचो उडास काडटा. तशेंच आतां येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा. ताका तुमी पेज स्पॉन्सर रावन आमकां आदार दिजे म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. पेज स्पॉन्सर म्हळ्यार आतां चिंत्या, तुमचो जल्मा दीस आसा, काजाराचो दीस आसा, वा कुटुंबान कोणी देवादीन जाल्लो दीस आसा, तांचो उडास काडून त्या दिसाची पेज तुमी स्पॉन्सर करी येता. त्या दिसा आमी तें नांव त्या डायरीर आमी छापता. जे कोण डायरी वापरतात त्या तेसो पसत मागतात. मात्र हांव हांगा एनावन्स करता आनी आमी आमच्या समुदायाच्या मागण्या वेळार मागता. मात्र न्ही, तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात त्या प्रमाणे आमी ती बायबल डायरी धाडून दिता. तुमकां इंग्लिशान जाल्यार इंग्लिशान, कोंकणीन जाल्यार कोंकणीन, कन्नडान जाल्यार कन्नडान तुमी वापरयेत. मात्र न्ही, तुमच्या इश्टांक, तुमच्या कुटुंबाच्यांक तुमी तें दिवयेत. सगळे वर्स ती तुमचो उडास काडून डायरी वापरतली. एका पेजीक एका नांवा फाटल्यान 1000 रुपये लेखान आमी घेता आनी ते तुमी आमच्या बँकाक क्रेडीट करियेत. हांव तुमकां बँक डिटेल धाडटा. सो तुमकां खंयची डेट जायचे, त्या डेटीक कळें नांव घालचें आनी कळें बर्थडे गी, काजाराचो दीस गी म्हूण तुमी म्हाका फोना मुखांतर वॉट्सॅपार कळयल्यार पुरो. वॉट्सॅपार म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. तुमी म्हाका वॉट्सॅपार कळया आनी उपरांत डिटेल्स हांव तुमकां धाडटा. जे कोणी येदोळू असल्या बऱ्या कामांत हात मेळयला तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणता. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार,
मठवशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भौनो आनी भयणीनो, फाल्यां आमी मोंती सायबिणीचें फेस्त आचरण करता. बाळूक जेजूचें
पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगसर 2 मिसां आसात. पयले मीस सकाळींच्या 6 वरार, ते जातच कार्मेल माईच्या ग्रट्ट्या लागीं कणशी बेंजार आनी उपरांत दुसरे मीस आसतले. संजेर पवित्र सभेचे मागणे आसचे ना. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा, देवाचे आशिर्वाद मागता. प्रतीक जावन अनुष्य डिसोजा वालेन्शिया मंगळूर तावन, मुंतू पिंटो दुबाय तावन, रॉबर्ट डिसोजा शिमोगा तावन, जेसन डिसोजा खंजूर मार्ग मुंबई तावन, लेरिसा ऑलिवेरा बेंगलोर आता मस्कत तावन, लुसी डिसोजा मुंबई तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां ह्या दिसाची सुभाशय पाठयता. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देव तुमचेर, तुमच्या तेसमाचेर आनी वावराचेर आपलो दराळ आशिर्वादां वोत म्हूण आमी मागता. मायरून आनी मेलिसा फर्नांडीस ऑस्ट्रेलिया तावन काजार असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबाचे वीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता केल्विन डिसोजा ताने मुंबई तावन देवादीन जाल्ले हाका सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.